येता तालिगांवच्या बॉर्डराक पडटा, हाफ पडटा सांताक्रूज आनी हाफ पडटा तालिगांव, ती बॉर्डर आमची. जाल्यार हिचो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? ही जेन्ना गोरवां देंवता तेन्ना तांकां सगल्यांकूच आमकां हें करूंक जायना. जेन्ना ते फोटी मारता आमकां तेंची गोरवां न्हू म्हणून आमी प्रूफ करून दिलां. हें दवरलां पळय तें आमी दवरलां. बरेंच आमचें डॅमेज जालां, वर्सांचे वर्सां डॅमेज जाता. आनी हितून एक तुमकां सगल्यांक दाखोवन दिता हांव. तेज्या कानान चीप आहा ह्या गोरवाच्या. आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत तेणें आमकां आश्वासन दिलेलें आहा, द ब्लेसिंग ऑफ द प्रायम मिनिस्टर टू सेव द फिल्ड्स, कल्टिवेट द फिल्ड्स. तो दोतोर आमचो फॉरेन आनी तेकोणेय गोरवां आहा. आनी तेणें सांगलां एक तर गोरी चीप आहलेले रस्त्याचेर मेवत ताका 100% सबसिडी तेजी कॅन्सील. कित्याक ही गोरवां फकत आसूंक जाय तेंच्या गोट्यान, ही रस्त्यार भोंवपाची न्हू, तेंच्या गोट्यान आसूंक जाय. कित्याक ती सबसिडी घेता आनी आमच्या चीफ मिनिस्टरान क्लियरली सांगलेलें आहा. देखून हेजेर हांव रिक्वेस्ट करतां आमचे ऑथॉरिटीक हेजी इन्क्वायरी करची. हे गोरू कोणाचे ते क्लिपा प्रमाणे हे कानान आहा पळय ते. तेन्ना एनिमल हजबंड्री इज होली रिस्पॉन्सिबल how they are giving the subsidy and how they are leaving the animals on the street. This is my thing, and my panchayat and Santa Cruz Panchayat should collaborate together so that there is a solution. They will not come here and they will not go there. There should be some understanding because we are the sufferers. आमी काम करता ते उदकान वयता, आमचे पळोवपाक कोण ना. आनी एक लास्ट तुमकां सांगता हांव, एज अ फार्मर आमचे मांदून घेवचे आनी आमचे कोण वडील आहा पळय ते आनी एक पुलिशेक तर फॉरेन्स गोमोंक जाय. आमी फोट मारता सोत उलयता ते पुलिसांनी येवन थिंगासर पोवचें. फॉरेन्स गोरवां रातची देंवन येता कितें करता पळय ती. ओके, हे म्हाजो सिन्सियर रिक्वेस्ट सगल्यांक.